हॅलो, केशें सगळीं? पयले सुवातेर नमस्कार तुमकां सगळे मुगे गोंयची भाव भयणाक आनी कोण कोंकणी सोजमता आनी आयकता तांकां एक नमस्कार. आज 3 दीस जाले जे न्यू फिल्म रिलीज केला, तेजें नांव टेन्शनाचेर सुसायड. हें मुगेलें फर्स्ट फिल्म आनी तें एक हिस्ट्री अशी दिसत म्हाका, कित्याक आयज पासून कोंकणी फिल्मान कोणें मोबायलाचेर शुटींग करून, मोबायलाचेर एडिटींग करून, मोबायलाचेर कांय रिकॉर्ड करून एक फिल्म केलें ना आयज पासून. शॉर्ट फिल्म न्हू, पूण एक फिल्म. आनी मुगेलें फिल्म 2.5 वरांचें आनी थोडे लोक चोयता, आवय, 2.5 वरांचें म्हणटाय आनी आंग काडटाय आनी थोडे लोक बरे भाशेन चोयताय. हांव कोणा प्रेशर दिना, बाबा चोयाय चोयाय, पूण जेन्ना तुमकां टायम मेळटा तेन्ना बसाय. राती थोड्या दिसाचे तुमकां टायम मेळटा तेन्ना तुमगे फॅमिली बारबर हें चोयाय. आनी हितून एक बरी मॅसेज आहा. हितून कांय वल्गर ना. भुरग्यां बारबर, फॅमिली बारबर तुमच्यान चोवपा जाता आनी बरी मॅसेज आहा ती तुमच्यान घेवपा जाता. आनी तुमकां तर मुगे फिल्म बरें लागलें जाल्यार दुसऱ्यांकूय शेअर कराय, कित्याक 3 दिसां भितर 5000 व्यूज येयले आनी जायते बरें दिसता, खुशालकाय जालें म्हाका. आनी तुमकां लागून पयले सुवातेर हांव देवा देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेगे बेसांवाचेर आयज मुगेलें फिल्म जायते लोक चोयताय. आनी दुसरे सुवातेर सगल्या तुमकां मुगे सपोर्टराक, मुगे फॅमिली, मुगे फ्रेंड्स, मुगे रिलेटिव्स, मुगे नेबर्स आनी मुगेले लवली सपोर्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. जायते फावटी आमी जायतो वावर करताय, पूण आमी thank you म्हणनाय. पूण हांव तेसो न्हू. हांव काम जालो, वयज मेलो, तेश कोन्न मुगे कांय ना. पूण हांव तुमकां thank you म्हणटा की तुम मुगेलो वावर मानून घेताय म्हणून. आनी हे फावटी हे फिल्मान सगळे अपकमिंग्स भुरग्यांक आयले, ल्हान ल्हान भुरगे आहाय आनी तेंगेली टॅलंट तुमी चोयाय. आनी कितें वयर सकयल जाल्यार आदींच पळय तुमचे कडेन माफी मागता आनी तुमी हे गुनो सदां बक्षितली कितें वयर सकयल जाल्यार तेका लागून. आनी ह्या भुरग्यांगेली टॅलंट आहा ती तुमी सदां एनकरेज करतली तांकां. आनी मुगेले मुगेल्या पिक्चरां आहाय ती भुरगीं न्हू, जी न्यू भुरगीं शॉर्ट फिल्म काडटाय, फिल्म काडटाय, थोडीं कात्र काडटाय, सो तेगे कात्रां कितें वयर सकयल जाल्यार तांकां बक्षाय आनी तांकां मोटिवेट कराय. आनी तांकां कितें कमेंट आसल्यार सांगाय, बाय, तुगेलें मातशें ट्यून रॉंग जाला, मागीर तुगेलें वॉयस हें जाला, कितें तरी मिस्टेक आहा ती तुमी सांगाय ना. तांकां डिप्रोमोट करनाकाय, तेंगे चेंजीस सांगाय. सो ती फुडाराक येता आसतना बरें सॉंग घेवन येतली, बरें फिल्म घेवन येतली, बरो मॅसेज घेवन येतले. तुमी तांकां पयल्यान अनलायक केलें जाल्यार ती मागीर रटाय बाडी, कित्याक तीग चार जाणांक हांव उलयलां, तांकां बाडे फील जाता कोणेक अनलायक केल्यार. हांवें म्हणल्यार लायफाक चडटी देंवती आसता, सो चडटी देंवतीचेर सदां तुका सूख मेळपाक ना. चडटी आहा ती दूख, देंवती आहा ती सूख. म्हणल्यार टेंशन घेवपाक गरज ना, देव आहा. तुका कोण अनलायक करता तेका हें फॉरगीव, फॉरगीव. आनी तुगे तकल्यान तें उरता, तेणें आपणा अनलायक केलें, जायते अनलायक जालें जाल्यार फॉरगेट, फॉरगेट. आतां फॉरगीव टू फॉरगेट, कळ्ळें न्हू? फॉरगीव करपा जाय आमी कोणाक आनी फॉरगेट, कित्याक कोण संवसार हें परफेक्ट ना. आनी दुसरें कितें सांगता, हें बंद केलें जाल्यार गिव टू गेट, म्हणजे जें आमकां बरें दिताय तेंच आमकां मेळटा. आमी वायट दिल्यार आमकां वायट मेळटलें, बरें दिल्यार आमकां बरें मेळटलें. सो अनलायक घाल म्हूण कांय ना. अनलायक घात तेदोणा तुमी तुमगेलें रूप दाखयताय की तुमी एक जेलस आहाय वो आनी कितें आहाय म्हूण. ते भुरग्यांगे वावर तुमी स्विकार करनाय. कितें रॉंग जालें जाल्यार कमेंट घालून सांगिलें वो तांकां पर्सनली पासून कॉन्टेक्ट करून सांगिलो, कितें एडवायस दिले जाल्यार जायत बरें, कित्याक चेंज जावपाक. अनलायक घायली गेली, तांकां कळना कितें मिस्टेक जाली ती तेंगेली. सो तेदोणा एक न्हे भुरग्याक बरी दूख जाता. ताका लागून आज जाण मागता, न्हे न्हे भुरग्याक, अपकमिंग जाल्यार तांकां सदां सपोर्ट कराय प्लीज. हांव आज जाण मागता, प्लीज तांकां सपोर्ट कराय आनी तांकां मोटिवेट कराय, ताकी आमगे कोंकणी मात सांबाळपाक सदां प्रोफेशनल आसपा न्हय. सदां आमकां सगळें येताय ते आमकां संवसार सोडून वचपा जाय, एक ना एक दीस वचपा जाय. पूण येता जावन कितें बरो वावर करून आमी दवरताय, तो आमगे सासणां करता. सो ही अपकमिंग्स येताय, तांकां प्रोफेशनल जावपाक तुमी हेल्प कराय. जायती बरी कांतार म्हणटाय, बरे शॉर्ट फिल्म करताय. प्लीज तुमचे कडेन हांव मागता हात जावन, जो तुम सपोर्ट म्हाका केला तेशी पण ती ल्हान भुरगीं येताय तांकांय कराय. आनी हांव म्हगेलें स्पेशली चड चड न्यू भुरग्यांक घालपाचें आनी तांकां एक तयार करपाचें प्रोफेशनल जावपाक. कित्याक आम मत तेदो आमी काशमा मत न्हिदोन वयताय आनी माथें आमी माथें खाता आमकां, पूण व्हडवीक घेना खंय वयतली, खंय वचपा न्हय. सो आज जो रिक्वेस्ट तुमकां, जो वावर मुगे तुमी मानून घेयला आनी कितें वयर सकल जाल्यार म्हाका बक्षाय आनी तुमी म्हाका सजमोन घेतली, कित्याक तुमी म्हाका सपोर्ट केला आनी तुमी म्हाका सजमोन घेतली केन्ना कितें वयर सकल जाल्यार, आनी म्हाका सपोर्ट करताय तशी करून दुसरी यंग भुरगीं येताय तांकांय सपोर्ट कराय प्लीज. आनी हें फिल्म तुमी मुगेलें टेन्शनाचेर सुसायड चोयाय आनी कितेंच तुमकां हांवें सकल जाल्यार म्हाका कमेंट घालाय मुगेले फेसबुकाचेर या कोणाक वॉट्सॅपाचेर, वॉट्सॅपाचेर कोणा नंबर जाय जाल्यार म्हाका हांव नंबर दिता, नाजाल्यार घाता नंबर. तुमी ते फिल्म चोय. हे फिल्मान बरी मॅसेज आहा, कित्याक लोकांक जायते जाणां टेन्शन जाता, टेन्शनाचेर थोडे लोक सुसायड करता. सो सुसायड करप सारकें न्हू, कित्याक आमी आमगे आत्मो आमगे कूड देंवचो हाती घाताय. सो एक बरी मॅसेज आहा, चोयाय. आनी स्पेशली आतां पेंडेमीक टायम, कोरोना टायमार एक बरी मॅसेज आहा, कित्याक जायते टेन्शन जाता घर बसून, जायते टेन्शन जाता काम गेलें, जायते टेन्शन जाता सोर पिवन, जायते टेन्शन जाता जेवणा वस्तू जायना. सो पिक्चर प्लीज चोयाय आनी तुमकां बरो लागलो जाल्यार शेअर कराय, बरो लागलो ना नाका शेअर करपाक गरज ना, तेणें बरें ना. आनी तुमकां बरो लागलो जाल्यार प्लीज शेअर कराय आनी कितें बरें आहल्यार कितें वायटूय आहल्यार कितें म्हाका एडवायस दियाय इन फ्युचराक बरें करपाक, कित्याक दोग तीग जाणां म्हाका फ्रेंडान कितें चेंजीस करपाक जाय तें सांगलें आनी म्हाका जायते बरें दिसलें. आनी तुमकां हें फिल्म लायक जातलें अशें म्हण 100% म्हज्यान गॅरंटी दिवपा जाता की ह्या फिल्मान इतली बरी मॅसेज दिल्या. एक मनीस टेन्शन जालें म्हणटकीर कितकोन पिता आनी देवा शिणटा आनी लास्ट तो मनीस चेंज जाता. जायती बरी बरी मॅसेज आहा आनी लायफ सुसायड सीन तुमकां चोवपाक मेळटली आनी कोण सुसायड करता चोय, कित्याक लागून करता चोय. फादर सुकुरागेली बरी मॅसेज आहा सुसायडा वयल्यान, ती आयकाय. सर बेंजामीन तेगली सुसायडा वयल्यान एक मॅसेज आहा, तिवूय चोयाय. ल्हान भुरगें आहा इशायना, कॉलेजी भुरगें आहा इशिका, आनी आमगेलो बाब लेजली आहा, एक कांतर म्हणटाय, प्लेबॅक सिंगर्स आहाय, तेंगेलो संगीत बरो ताळ्यान तेणी कांतर म्हणलें, ती तुमी आयकाय आनी बरें लागलें कमेंट कराय. आनी कितें वयर सकल जात जाल्यार म्हाका बक्षय, कित्याक हें म्हगेलें फर्स्ट फिल्म जें मोबायलाचेर रिकॉर्डिंग केलां, मोबायलाचेर एडिटींग केलां आनी मोबायलाचेर कांतरांय रिकॉर्ड केलें. सो म्हाका बक्षाय कितें वयर सकल जाल्यार आनी तुमगेलो आदार म्हाका सदां मेळ्ळा आनी हेज्या मुखार मेळटलो म्हण हांव आशेन रावता. आनी आदींच फुडें तुमकां सगल्यांक हांव कितें इन फ्युचराक करतलो इन एडवान्स तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां तुमकां ह्या फिल्माक सपोर्ट केला जायतें बरें दिसलें, काळजानसून म्हजें आनी म्हगे आर्टिस्टा नांवान तुमकां देव बरें करूं. आनी ह्या फिल्मान तुमकां चोवपाक मेळटली 2 वर्सांचो बाब आमगेलो क्रिस ड्रिम्स पेरेरा, तो कितकोन मेलो आनी तो मेलो तेगलो डॅडी एक्टींग करून सांगता आमकां आनी तेगे डॅडी कितकोन टेन्शन जालें, कित तो करतालो, कितको तो टेन्शनाचेर सुसायड करपाक सोदतालो तें तुमी चोय आनी सपोर्ट कराय ने भुरग्यांक म्हाका. आनी कोंकणी माचयेर कोण कितें दाखयता पिक्चर तियात्र कांतरां सदां तांकां सपोर्ट कराय, कित्याक आमगे कोंकणी माच सांबाळपाक आमकां अपकमिंग्साची गरज. आदींच फुडें म्हगे कितें वयर सकाळ तुमकां म्हणप जालें जाल्यार माफी मागता आनी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं, तुमगे वावर मानून गेल्यार आसूं. Thank you all, love you. आतां एक बारीकसो जोक तुमकां. आतां मोदी बरो बेचार जाल्लो आहा सारकें, मोदी मोटा आपणागेले कोण आयकनाय, कोण आयकनाय, कितले रूल केले कोण फॉलो करनाय. आनी आतां मोदी टेन्शनाचेर सांगता की सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर हे म्हयन्यासून कोणा तर भुरगीं जाले तेंक खंय तो बर्थ सर्टिफिकेट दिवपाना, तेंक फायन मातो खंय तो. कांय जालें मोदी कडेन, मोदी सर म्हणे तूं तेंकां सर्टिफिकेट कित्याक दिवपाना, तेंकां आपूण सर्टिफिकेट दिवपाना म्हणटा. हांवें म्हणलें कित्याक दिवपाना, ती आमगे इंडिया भुरगीं न्हू, ती आमगे गोंयची भुरगीं न्हू ना म्हणटा. तेणें आपणागेलो रूल ब्रेक केला. हांवें म्हणलें केसो रूल तेणें ब्रेक केला? तो म्हणो लागलो आपूण बोवाळ माता कोरोना जाला, सोशल डिस्टन्स मेंटेन कराय. मागीर सांगलें मोदी सर म्हणे हांवें सोशल डिस्टन्स मेंटेन केला, हांवें म्हळें म्हगे बायलेक आनी एक बेड हाडलें आनी 1 मिटर पयस दवरलें. बायल थिंग न्हिदता, हांव हिंग न्हिदता. जाल्यार तूं कित्याक म्हणटा तेश कोन्न ना म्हणटा, सगल्यांक मेनटेन केलें ना म्हणटा, तेका लागून सोशल डिस्टन्स मेनटेन केलें ना म्हूण ती भुरगीं जाल्याय म्हणटा. तेका लागून मदीं बेजार जाला. आतां तुमकां बर्थ सर्टिफिकेट दिवपा ना पूण फायन मारतलो. तेका लागून शिदूर रावाय, हांव सोशल डिस्टन्स मेनटेन कराय, ओके? मास्क घालाय, ग्लव्स घालाय, प्रोटेक्शन घालाय. पूण हांवें सांगिल्लो तो जोक, ते मदीं गे कोण आयकता? मदीं गेलो तेल लाय. घोव बायलां मदें सेपरेशन केन्ना आसपा जायना. एकवट, सोशल डिस्टन्स ते मदीं आमकां न्हू, घोव बायलां न्हू सोशल डिस्टन्स. कित्याक जे देवान घडलां तें मनशान तोडूं नये. आनी हो जोक कोणा वयर सकल जाला जाल्यार माफी मागता. This is a joke, कोणें सिरियस घेवचें न्हय. Love you all, bye.